नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। जॅक सिकेराचो पुतळो विधानसभेत बसोवपाक सभापती फेर, कोणा एकल्याक लागून गोय वेगळे उरले ना, विवा पोर्तुगाल म्हणटले खबरदार, सभापतीची वॉर्निंग। मडगावचे गार्डन बेबदे ड्रग्सवाल्यांचो अड्डो, दिसा उजवाडीक खुलेआम घेतात ड्रग्स, बेबदे पडटात पिवन, पालिकेकडेन खंय ना सेक्युरिटी गार्ड, खासा रिपोर्ट। बांबोळे 350 कोटींचो नवो सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक, 13 फेब्रुवाराक बुन्यादी फातर घालपाक केंद्रीय मंत्री JP नड्डा गोंयांत, रोखडोच कार्डियक अँब्युलन्स सर्व्हिसेंत। मेगा इंटरनॅशनल सायन्स इव्हेंट नोबेल प्राइज सिरीज 2018 अंदू गोंयांत 1 ते 3 फेब्रुवारा मेरेन जातलो महोत्सव, नोबेल एक्झिबिशनाचे आयोजन। आणि FC गोवा मुंबई सिटी आयतारा सांजे फातोड्ड्या, नवो फॉरवर्ड मार्क सिफन्योस खेळपाची शक्यताय। IPL पावणेत बेन स्टॉक सगळ्यात म्हारग, राजस्थान रॉयल्साक पडलो 12.5 कोटी, लोकेश राहुल आणि मनीष पांडेर 11 कोटींची बोली। विधानसभेच्या आवारात जॅक सिकेराचो पुतळो बसोवपाचो निर्णय मुख्यमंत्र्यान सभापतीचेर धुकलिल्लो, मात आता सभापतीन आपल्या मतींत कितें आसा तें स्पश्ट केलां। ओपिनियन पोल कोणा एकट्याक लागून गोंय जिखले ना, तातूंत बहुजनांचो वांटो आसलो अशें विधान करून पुतळो बसोवपाक आपूण फावराद ना हें शिनाल तांणी दिलां। अजुनूय काय विवा पोर्तुगाल म्हणपी आसात ते खबरदार अशी वॉर्निंगूय प्रमोद सावंतान दिल्या। एकाच दुसऱ्याक लागून गोंय मुक्त उरले ना, गोंय मुक्त उरले कारण बहुजनाचे निर्धाराक लागून, सभापती प्रमोद सावंताचे हे वक्तव्य। जॅक सिकेराचो पुतळो विधानसभेच्या कॉम्प्लेक्सान उबारचो म्हूण सरकारांतल्याच कांय आमदार पक्षाची मागणी, मात विधानसभेचो वाठार सभापतीच्या अधिकार कक्षेन, सभापतीचो मूड पळयल्यार तरी पुतळो थंय उबो जावपाची चिन्ना ना। हे दोतोर जॅक सिकेराचो पुतळो असेंब्लीन जाय। 52nd इयर कंप्लीट जावच्या पयलीं बाब जॅक सिकेराचो स्टॅच्यू सेक्रेटरिएटान म्हाका दिसता येवपाक जाय। तुमी जॅक सिकेराच्या हाजेर विचारताले। This precinct is assembly precinct. In this precinct, the decision is of the speaker, not of the chief minister. जो लोकांमध्ये गैरसमज पसरतात आणि जो लोकांमध्ये जो आम्ही म्हणता की नाका त्यो संकल्पना ज्यो तकले धाडटा, आमकां सगळ्या गोंयकारांक समजून घेवपाक जाय। आम्ही पळयताले की मायनॉरिटी बाहुल्य नासलेल्या भागात सुद्धा मोठ्या प्रमाणात मतदान जे आसा हे गोंय मुक्त उरचे हाज्या वाटेन जाल्ले। हाजे जे प्रतीक आसा की आम्ही एखाद्या दुसऱ्या कोणायकू की तेजे वर्चस्व म्हणजे तेणीच पूर्ण दवरले म्हणून गोंय मुक्त उरले हे जावंक शकोंक ना, तर गोंय मुक्त उरले बहुजनाचे सगळे कैवारी आशिल्ले, बहुजनातले कितलेशेच म्हणजे आमच्या दिवचल आणि सत्तरी तालुक्यात सुद्धा या विशयाचेर लढपी असे कितलेशेच नेते आशिल्ले। सांखळे रिपब्लिक डेच्या सुवाळ्यातले हे सभापतीचे भाषण, मात तो फक्त ओपिनियन पोलाचेर रावलो ना, आपूण खंय बाण मारता ते ताणें सारके स्पश्ट केले। विवा पोर्तुगाल म्हणटल्यांचेर ताणें शब्दाचेर फार मारले। प्रजासत्ताक दिनाच्या दिसा हांव मुद्दामून अजूनही याद करता की या देशात आणि या प्रदेशात असे लोक असतात की अजूनही बी विवा पोर्तुगाल असा म्हणटा। या विवा पोर्तुगाल म्हणपी पोर्तुगेज दादल्यांक सांगपाक जाय की हाज्या फुडें गोंय मुक्त जाल्लें आसा। तुम्ही अशा पद्धतीचे शब्द हांगासर उच्चारतले आसात जाल्यार खबरदार। 22 जानेराक जाल्ल्या बीजेपीच्या बसकेन विधान भवनाच्या आवारान जॅक सिकेराचो पुतळो उबारपाची मागणी बीजेपीन भायर मारली। मुक्ती लढो आणि जनमत कौलान कितलेशेच म्हालगडे वांटेकार जाले। जॅक सिकेराचोच पुतळो कित्याक काय म्हूण आर्ग्युमेंट। आता विधानसभेन खासगी ठराव पास करून जॅक सिकेराचो पुतळो विधान भवनाच्या आवारान बसोवपाचो प्लान चल्ला, मात सभापती, ताचो पक्ष आणि मगो पक्षय पुतळ्याच्या फावरान ना। आता गोवा फॉरवर्डाची कितें भूमिका आसतली काय? ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। मडगावचे गार्डन सद्याक चर्चेत आसा ते थंय चालू आशिल्ल्या वायट गजालींक लागून नाका नाका ते धंदे चलतात।
हालींच त्या गार्डनात एकल्या ड्रग्स पेडलराक पुलिसांनी धरला. मात अजून थंय भुरगे ड्रग्स मारतात. गार्डनात बेबदे भिकारी आनी चाळे करपी तरणाट्या जोडप्यांक लागून कोण सामान्य मनीस फॅमिलीक घेवन केन्ना थंय येवपाचें धाडस करचो ना. पळयात मडगांवच्या सिटी गार्डनात कितें चलता तें. मडगावचे एक गार्डनात पळयात लोक कशे पडल्यात ते. ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो गार्डनात खुलेआम ड्रग्स मारतना ह्या भुरग्यांचे टोळके, जोडप्यांचे चाळे आनी नाका नाका त्यो गजाली. ह्यो गजाली बंद करतले जाल्यार पालिकेक पडून गेल्ले ना. गार्डनात सेक्युरिटी गार्डूय ना. आतां जेन्ना इतले सांबाळून दवरले आहा जाल्यार आज आमकां दिश्टी पडटा हिंगा कित्याक प्रॉपर सेक्युरिटी गार्ड ना जाल्या कारणान पयलीं सदां थिंगा कसले तरेच्यो एक्टिविटीज चलता. तूं हें ड्रिंकींग म्हणनाका, अल्कोहल कन्जम्पशन म्हणनाका, ड्रग्स म्हणनाका, इवन एक सॉर्ट ऑफ इवन कॉल गर्ल्स पासून हांगा दिश्टी पडल्यार म्हणल्यार हरकत ना. इतली फॅमिलीक येवपा सारकें एक डिसएडवांटेज जाल्लें आसा हें सगळें थिंग चलता आसतना. आनी तेन्ना म्युन्सिपालिटीची ड्युटी की हें एक गार्डन सामकें मोस्ट इम्पॉर्टंट गार्डन आसता तें सांबाळपाक, प्रॉपर सेक्युरिटी गार्ड्स घालून टायम टू टायम हाजेर लक्ष घालपाक. पूण हें कित्याक जायना तें आमकां समजना. सेकंडली दुसरें हाफ जें आसा तें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हँड ओवर केल्लें. आनी थंय बी तुमी पळयलें जाल्यार जे चिल्ड्रन्स एम्युजमेंट आयटम्स जे आसा, प्ले आयटम्स जे आसा ते 8 वर्स पयलीं 8-9 वर्स पयलीं सांगिल्लें की ते फायबराच घालताले म्हण ट्रू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. पूण आज पासून तसलेच पत्र्याचे आसा, तसलेच मोडिल्ले तोडिल्ले आसा. भुरग्यांक थिंग कांय खेळपाक सवलत ना. पालिके कडेन खंय दिसाचो गार्डनात दवरूंक सेक्युरिटी गार्ड ना. फुडले बसकेत खंय स्वता नगराध्यक्ष गार्डाचो थाराव घालतली. डे टाइम आमचे कडेन सेक्युरिटी ना. टायम एंड ओवर अगेन वी हॅव स्पोकन टू द पुलीस ऑल्सो, बट आतां तुमच्या मुखारच हांवें परत फोन केला आनी तांकां ती एक गस्त घालपाक लायल्या. एक्चुअली इट इज द जॉब ऑफ द पुलीस टू सी दॅट द मायग्रंट्स डू नॉट सीट देर. प्लस हांव आतां ह्या फाटी आमची जी पळय कावन्सील मिटींग जातली तेन्ना एक रेजोल्युशनय घेतलें की आमी एक डे टायमय बी आमचो सेक्युरिटी दवरचो जस्ट फॉर द गार्डन. पुलिसांच्या राज्याक तर हें कांयच ना. घडटा ते दिसा उजवाडेत दिसता आनी पुलीस पेट्रोलिंगाच्यो गजाली सांगतात. On that we are maintaining the patrolling in the garden. I have deployed my staff, LIB staff also, intelligence staff and my police station staff also to visit the garden. And if anything notice, I told them to take action on them. Past 5 days back also we have booked one person in possession of drugs. We have booked them under NDPS Act. And our patrolling and intelligence we are collecting at the time. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. गोंयांत हेल्थ सेक्टरात व्हडले नवे प्रकल्प पायपलायनीत आसात. केंद्र सरकार आनी गोंय सरकार मेळून बांबोळे सुमार 350 कोटींचो नवो सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक बांदतले. हाचो बुन्यादी फातर 13 फेब्रुवारीक केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा बसयतलो. तशेंच गोंयांत कार्डियक अँब्युलन्सी हाडपाचो निर्णय जाला. ह्या दर एका अँब्युलन्सीत दोतोरूय आसतलो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आणि केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा नवे 500 खाटींचे सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाचे बुनियादी फातर घालतले. टायम आयज सॅटर्डे सुटी बिटी आमकां लागना, संडे बी आमचे ऑफिस ओपन आसता. इतल्याच खातीर की मुख्यमंत्रींचो विश्वास दवरला आनी ह्यान फुडें बी ह्या म्हयन्यान जायते प्रकल्प येवपाचे मार्गार आहा. 350 कोटीचो प्रकल्प JP नड्डा जी आमचे जे केंद्रीय आरोग्य मंत्री आहा ते आयज गोंयांत 13 तारखेक येतले. मुख्यमंत्रीच्या बरोबर ते 350 कोटीचो सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक गोवा मेडिकल कॉलेजान जे आमचे एक स्वप्न आशिल्लें, ह्या सरकाराचे फ्लॅगशीप प्रोजेक्ट आहा आनी मुख्यमंत्री बी मार्गदर्शन करून गायडन्स दिवन हो प्रकल्प आयज फुडें सरला. ह्या प्रकल्पाचे 13 तारखेर आमी फावंडेशन स्टोन घालतले. हांगा हे हॉस्पिटल सुंदर अशें हॉस्पिटल आहा, बऱ्यापैकी प्लॅनिंग केल्लें आसा. हांवें बी स्वता पळयल्लें आसा की कशें एक फॅसिलिटीज थंय उपलब्ध जाता. 500 बेडेड हॉस्पिटल म्हणजे आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजाक आनी गोंयची जनतेक हेचो पूर्णपणे फायदो जातलो. गोंयांत रोखडेच वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी डायलिसीस सर्व्हिस सुरू जातली. म्हापशा डायलिसीस सुरू जाल्या. रोखडेच कार्डियक अँब्युलन्सी सुरू जातल्यो म्हूण विश्वजीत उलयलो. एमर्जन्सी मेडिसिन, कॅज्युअलिटी, ट्रॉमा म्हणून नवे डिपार्टमेंट आमी चालू करता. आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान गॅस्ट्रो डिपार्टमेंट चालू करता, ऑन्कॉलॉजी डिपार्टमेंट चालू करता. तेजे भायर आमी ब्लड बँक एक वेगळो डिपार्टमेंट म्हणूनच आमी चालू केल्लो आसा. नेफ्रोलॉजी मेडिसिन कडल्यान ब्रेकअप करून वेगळो डिपार्टमेंट चालू केला.
आनी एक सांगूंक सोदता गोंयचे जनतेक की तुमी जे रात तुमी रावताले लायनीन गोवा मेडिकल कॉलेजान ट्रिटमेंट घेवपाक डायलिसिसा खातीर आमी 5 कडेन डायलिसीस सेंटर चालू करता. एक आसा म्हापशा हॉस्पिटलान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान चालू केला, एक वाळपय चालू जातले, एक बाळी चालू जातले, एक नावेली चालू जातले आनी एक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फोंड्या चालू जातले. म्हणजे लोकांक ही सोय लोकांच्या दारार लोकांच्या तालुक्यान पावोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि विजय शिरीष कुंकळकार. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.